नमस्कार, पळोवया प्रायम खबरो. चौगुलेच्या ॲडमिशना वेल्यान कोफुजांव, शिक्षण उपसंचालकाक पालकांचो घेराव, कट ऑफ टक्केवारी दाखोवन 106 भुरग्यांकूच ॲडमिशना, मुख्यमंत्र्यान मागलो 7 मेरेन प्राज. सिरियांतल्या उग्रवाद्यां खातीर शस्त्रां व्हरपी व्हड बोट दर्यान फुटली. बोट येता गोंया वटेन. सुरक्षा यंत्रणा हाय अलर्टाचेर. मुख्यमंत्री म्हणटा दर्यांतल्या बोटींनी सादूर रावचें. बाउन्सरांनी दोतोर ऑस्कराचेर हात घाल्ल्यान पणजेकार चाळवले. फिल्माच्या शुटिंगे वेळार तणाव. धर्मान नासतना पणजे चल्ला 3 दीस शुटिंग. 5 बाउन्सरांक अटक. लाटंबारशे शाळेंतल्या 80 वयर भुरग्यांक व्हरपी बस देणगांत पडपाक पटा वाटावली. बसीचे टायर जाल्ले गुळगुळीत. काचाबूल भुरग्यांनी मारल्यो बसींतल्यान उडयो. आनी मराठी अकादमीचे वांगडीपद सगळ्या लोकां खातीर उक्ते करता आसत जाल्यार मराठी अकादमी सरकार ताब्यात घेवचो ना, मुख्यमंत्री पर्रीकारान केलें स्पश्ट. खबरो विस्तारान. चौगुलेच्या ॲडमिशना वेल्यान मडगांवां परत कोफुजांव जाला. भुरग्यांक ॲडमिशनां मेळनात म्हणून पालकांनी मंगळारा शिक्षण उपसंचालकाक घेराव घालो. उपरांत पणजे येवन शिक्षण मंत्र्याक मेळ्ळे. चौगुलेन 11वेक सायन्सी खातीर 106 भुरग्यांक ॲडमिशनां दिल्यात. कॉलेज कट ऑफ टक्केवारी देंवोवंक तयार ना. 7 जुलय उपरांत कितें तें पळोवया अशें शिक्षण मंत्री पर्रीकारान पालकांक सद्या सांगलां. कॉलेज आनी 100 भुरग्यांक तरी घेवंक शकता असो पालकांचो दावो. चौगुले 11वेचे ॲडमिशनाचे कोफुसांवान मंगळारा परत तकली वयर काडली. चौगुले सायन्सीक 199 भुरग्यांक ॲडमिशन दिवपाची आशिल्ली, पण कट ऑफ टक्केवारीचें कारण सांगून फकत 106 भुरग्यांकूच घेतले. पालक उपरांत येवन शिक्षण मंत्री पर्रीकाराक आल्तिना वेल्या सरकारी बंगल्यार येवन मेळ्ळे. चौगुले ताक आसूनय भुरग्यांक ॲडमिशनां मेळूंक ना म्हूण पालक बेजारल्यात. शिक्षण मंत्र्यान मदीं पडून उपाय काडचो म्हूण पालक मागतात. I will step into picture on second last or third last day of admission. I cannot do it before because it is a flux situation. Let situation stable. सगळ्यांक admission मेळटलें हाची गॅरंटी हांव दिता. It's now question of maybe 15, 20 and that too they are not getting admission of their choice. ताणें पयलीं तुगेले चौगुले कडेन कितें डिस्कस केलें, तांगेले कितें प्रॉब्लम खबर ना. 7 तारीख पर्यंत तुगेले आपूण तांगेले हें जातकीरूच मागीर आपूण सांगपाक शकता interfere. There are 200 seats there. Only 100 seats are taken and remaining 100 are there. What we are seeing that they should take us also. 10 students are there. We are 10 of us. Between 70 and above. So they should take them also. So why? Management is saying they are not ready to take a cut off. Just solve the dispute as soon as we can because there, because the portion is so vast and we have to cope up now. The problem is for us. In which team you had applied? Science. ते पयलीं मंगळारा सकाळीं पालकांनी शिक्षण उपसंचालकाक घेराव घालो. मल्टीपर्पज कॉलेजीन ॲडमिशनां फूल जाल्यात, मात चौगुलेचो प्राचार्य गांवकार कसोच आयकून घेवंक तयार ना. अजून 100 भुरग्यांक कॉलेज घेवंक शकता अशें पालक म्हणटात, मात कट ऑफ टक्केवारी देवंक चौगुले तयार ना. एक म्हणजे तांकां ॲडमिशन मेळूना आनी तेंची पर्सेंटेज जी आसा ती अरावंड 70% अशी आसा आनी चौगुलेन ताची कट ऑफ पर्सेंट दवरल्या 76.70%. So below which they are not ready to admit. So that's why these parent approach me to settle their admissions. Science कॉलेजी आसतल्यो in and around Margao city, तेंची कितलीशी कॅपेसिटी यूज जावपाची उरल्या अशी? ना ना, ऑल फूल. 7 जुलयाची तारीख सांगून मुख्यमंत्र्यान प्रकरण पंदरशीन फुडें धुकल्ला खरें, मात मडगांवचे कितलेशेच भुरग्यांचे ॲडमिशनाचो प्रश्न अजून हुमकळत उरला इतलें खरें. रिपोर्टर प्रतीक परब आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी प्रुडंटा खातीर. सिरियांतल्या उग्रवाद्यां खातीर शस्त्रास्त्रां व्हरपी एक व्हड बोट गोंया पासून 450 मील अंतराचेर फुटल्या. ताका लागून सगळ्या सुरक्षा यंत्रणांक हाय अलर्टाचेर घाल्यात. तातूंतले महाकाय अशे कंटेनर दर्यांत पडपाक लागल्यात. बोट ल्हारांच्या नेटार ल्हव ल्हव गोंया वटेन येवपाक लागल्या. दिसाक 100 मील अशे नेटान तिचो प्रवास चल्ला. ती आसा थंय आडावपाचे सगळे यत्न सद्या सुरू जाल्यात. दर्यांत सद्या आशिल्ल्या बोटींनी सादुरकाय बाळगुची अशें सरकारान मागलां. 3 फुटबॉल ग्रावंड इतली व्हड बोट गोंया पासून सुमार 450 मैल पयस दर्यांत फुटल्या आनी तातूंतले व्हड व्हड कंटेनर दर्यांत पडपाक लागल्यात. ताका लागून दर्यांतल्या बाकीच्या बोटींक धोको आसा. तटरक्षक दळ, नौदळ आनी हेर सुरक्षा यंत्रणा हाय अलर्टाचेर आसात. 400-500 मैल पयस दर्यान एक सिंगापूर बाउंड व्हडले container vessel has cracked having 450 container, 350 360 metre लांब हें container boat. It has cracked and the boat is dangerously drifting towards Goa. ही बोट गोंया कडेन पावची न्हय म्हूण सरकारान शक्य ती पावलां उबारपाक सुरवात केल्या. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार ह्या बोटींतल्या कंटेनरांनी सिरियांतल्या उग्रवाद्यां खातीर शस्त्रास्त्रां आसात अशी म्हायती सरकाराक मेळ्ळ्या. Those it is understood that those container has arms and ammunition for Syrian rebels. सध्या हे कंटेनर दर्यांत उफेतात. ताका लागून दर्यांत आशिल्ले ल्हान बोटींनी जतनाय घेवची अशें सरकारान आव्हान केलां. More caution is for some small boats which go in the sea because they may encounter sudden small rectangular box boat coming towards them, a container. 450 container आहा ताजेर. It's a huge 3 football ground on that ship. ही बोट रोखडीच गोंयांत पावची ना, मात सगळ्यो यंत्रणा सादूर जाल्यात. पणजेच्यान आमचो चलचित्र खबराकार ओमकार फळारी. बाउन्सरांनी दोतोर ऑस्कर रिबेलोचेर हात घाल्ल्यान पणजेकार सकाळीं बरेच चाळवले. फिल्माच्या शुटिंगा खातीर बाउन्सरांक हाडिल्ले. एके बायलेचेर दयानंद बांदोडकार मार्गावेल्यान वतना तांणी हात घाल्ल्यान हें प्रकरण सुरू जालें. पुलिसांनी 5 बाउन्सरांक अटक केल्या. तांचेर खर कारवाय जातली अशें मुख्यमंत्री पर्रीकार म्हणटा. पणजे दयानंद बांदोडकार मार्गार भलायकी खात्या कडेन फाटले 3 दीस जाले लोकांचो नित्याचो मार्ग आडावन धरबांद नासतना हें शुटींग चलता. बोवाळ जातकच शुटींग तात्पुरतें गुटलायलें. मंगळारा पणजे कांपालार वातावरण बरेंच तापलें. पणजे फाटले कांय दिसां सावन फिल्म शुटींग चालू आसलें. शुटींग चालू आसतना कांय बाउन्सरांनी डॉक्टर ऑस्कर रिबेलो आनी हेर कांय लोकांचेर हात घालो. रस्त्या कडेकशान आपल्या भुरग्याक घेवन वचपी एके बायलेक तांणी धुकल्लें. डॉक्टर ऑस्कर तेन्नाच आपल्या क्लिनिका वटेन वतालो. बायल मनशेक धुकलतात तें पळोवन ऑस्कर मदीं पडलो. तेन्ना बाउन्सरांनी डॉक्टर ऑस्कराच्या हाताक धरून ओडलो. As I was crossing the road, there is this one bouncer in black who just comes after me, screaming his lungs out, holds me by the hand and pulls me aside this way, by which his mobile goes flying. When his mobile goes flying, another 5 of them come and they actually start pushing me around and jostling me around. And they said, you get out from this place and cross the street and walk from that side. I said, nothing doing, this is my road, I will cross it. And I'm not going to get out from here. So they started pushing me even more. Film शूटिंगवाल्यांची ही दादागिरी गोंयांत चलपाची ना आनी गोंयकार ते सोसून घेवचे नात अशें डॉक्टर ऑस्कर म्हणटा. Whether it is a tourist, whether it is a film shooter, whether it is a Russian, whether it is an Israeli, but anyone who comes to Goa comes with some kind of respect for the Goan. That is the important thing that they've got to realize when they come to this damn state, and don't think that we are some kind of a prostitution picnic here for them to do what the bloody hell they want. गोंयान फिल्म सिटी उबारपाचो विचार सरकाराचो आसलो. सध्या शुटिंगा खातीर फोंतेनास, कांपाल, कला अकादमी, मिरामार वाठार फामाद आसा. पूण पणजे महापालिका हाचेर खूश ना. राजकारण कुशीक दवरून पणजेंतली ही समस्या पयस करूंक एकठांय वावरूंक जाय अशें महापौर सुरेंद्र फुर्तादान मागलें. ना, नथिंग डूइंग. तूं म्हाका सांगता फिक्सिंग केलां म्हणून, तूं सांगलें फिक्सिंग केलां म्हणून. हे पयलीं ते करीत येयल्या. Now I am there, I want to put discipline in the city. That's why I require the support from the citizens and support from all my 30 corporators. I don't want my 30 corporators to play politics with me. If there is politics, this is a problem. They should all stand on my hands. I will put the city in order. Doctor रिबेलोन मंगळारा सांजे पणजे पुलीस स्टेशनाचेर कागाळ नोंद केली. पुलिसांनी 5 जाणांक अटक केली. Preliminary investigation has revealed that they are from Force Security Agency based in Mapsa, and we have arrested Girish Subramaniam, Swapnil Redkar, Prasad Mishra and Abbas Palegar. And fifth one, Kishori, is absconding from the scene after the incident. इतले मजगती बाउन्सरा आड कडक कारवाय जातली अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. ऑस्कर रिबेलोक महेश ताजो कोणा कितें बाउन्सरांनी केला. Instructed police to take a strict action and 4-5 people have been arrested. That's true. I don't know the full details of the incident, but I have told police to take strict action on them. We have to warn them that they cannot use bouncers. That can be done. फिल्माचे शुटिंगे वेळार गोंयकारांक मेळपी वायट वागणुकेचेर लोक तिडकल्यात. फिल्म शुटिंगेचो वाद सध्या वाडतच आसा. Bureau report, Prudent. आतां घेवया एक वेवसायीक विसव.